क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भावा भयणीनो, भुरग्यांक भुरगेपणाचें जिवीत भोव मोगाचें न्ही. आनी आवय बापायक भुरग्यांचें देणें भोव संतोशाचें. कुटुंबांत भुरग्यांचें देणें कुटुंबाक संतोश हाडटा. हर एक भुरगें ह्या संवसाराक जल्मत आसतना एक संदेश हाडून येता की देव आजुनूय संवसाराचो मोग करता. देखून देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप भुरग्यांचें देणें. देखून कुटुंबांत भुरगीं दोदोसकाय हाडटात आनी वडिलांक हीं भुरगीं संतोश हाडटात. कांय वडिलां म्हणटात भुरगीं जावन आसा जाय, व्हड जावंक नजो. व्हड जाल्यार कितें जाता, हीं भुरगीं टेन्शन दितात. हीं भुरगीं सांगिल्लें आयकनात. हीं भुरगीं आवय बापायकच रडयतात, आवय बापायकच दुखयतात. तशें आसतना भुरगें जावन रावल्यार बरें आसलें. हांवें तांकां म्हळें तुमी भुरगीं जावन रावलीं जाल्यार तुमकां भुरगीं जातय. जायना. देखून व्हड जाय हे प्रकृतीचे नियम. जल्मता, वाडटा आनी मरता. प्रकृतीचे नियम तांतूं आमी कांय करूं जायना. पूण ल्हानपणार भुरगें खंडीत तांणी गोद्दे उलोवचें, दिमकुरें चलचें, एणें तेणें पडचें, एणें तेणें रडचें, आद्दन चलचें, कांद्यार बसचें, उस्क्यार बसचें आनी मोगान उलोवचें आनी जायतीं सवालां विचारचीं. हें सगळें आवय बापायक संतोश हाडटा. आनी खंडीत आपूण आवय जाल्ल्याक बापूय जाल्ल्याक सार्थक म्हूण चिंतात. पूण भुरगीं व्हड जाताना कितें जाता, भुरगीं इल्लेशें कितें तरणाटपणां पळोवतना न्ही, भुरगीं ल्हानशी प्राय भुरग्यांची कोताले मंगाना प्राय म्हणटात, एणें तेणें उपाद्र करीत आसचें न्ही, बसलेत बसनात. एणें खेळचें तें खेळचें. आमी ल्हान आसतना मस्त खेळ खेळटाले न्ही. पोवलेर बसचें एकल्यान आनी एकल्यान ओडचें. पोवली ओडटा जावन आमच्या गांडी भत्तो तपल्यार आमकां पिकीर ना न्ही. ओडटे टायर कान्न उडयले सायकलाचें, बडयेर मारचें दोणोवचें. रिम कान्न उडयलें जाल्यार ताका बडी धरची धांवचें. रिम धांवता आमी धांवचें, आमकां धांवंक पुरो जाता. आमी चिंता बसार बसल्या म्हण हय हलचें आमी. स्टायरिंगांनी कांय ना, बसतांनी कांय ना, हय. तशें थोडे बोटी 2 टायरांचें रुखाचीं टायरांक करना न्ही. रुखाची टायर ताका एक पळेवन दवरून बरोबर बसून येचें. जाल्यार पुरो वाहनां पुरो नातलीं न्ही. आनी खंयच्या एक रुखाचें रॉस करचें, ताका एक पिडो बांदचो आनी लुटून वचें गड करून. आमी खेळोन आसलें, आमी ते दाळा ते खेळ आमचे. आनी त्या दाळा गडय बसनासलीं, भुरगीं उपाद्र करनासलीं. आतां हीं भुरगीं करतात उपाद्र, पूण चड आनी इल्लेशीं प्राय जावन भुरगीं व्हड जाताना न्ही, प्रौढावस्थेक येता आसतना भुरग्यांचें ही बदलावण येता. कुडींत बदलाव येता, काडमिशी बुडटा आनी जिवीत इल्लेशें बदलावण येताना भुरग्यांक संवसार इल्लोसो पिसो दिसता, इल्लें खुशाल दिसता. आनी भुरगीं ह्या दाळा कितें जातात, आवय बापायचें इल्लेशें आयकून उणें करतात, तांचे फ्रेंड्साचें आयकूंक सुरू करतात. आनी व्हड जाल्या उपरांत तरणाटपणां पावल्या उपरांत शिकून जावन कांय कामाक लागल्या उपरांत तांचीच मर्जी. आवय बापायन सांगलें जायना. कित्याक आवय बापाय सवाल विचारता, तुवें काल शिकलें, तुका काल कोत्ता आसा, तुज्या चड हांव शिकलां म्हणून अशें सवाल येता. अशें आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडे फावटी आवय बापायक दूख भोगता आनी आवय बापाय म्हणटात भुरगीं जावन उरल्यार बरीं आसलीं, व्हड जाय नजो आसलीं म्हूण. तशें जाता हें जायना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जाल्यार आमच्या आदल्या काळार कश्ट आसले, दूख आसली आनी सगळें आसलें. इस्कल व्हडलें शिकचें म्हूण नासलें. बरें शिकताय जाल्यार वचपुता, शिकना जाल्यार व्हडणी जागो आसा, नातल्यार गुडो आसा, शेण विसूंक वच म्हणटालीं. कांय प्रॉब्लेम नासलें. पूण आतां तशें न्ही. आतां हर एका भुरग्यांक आवय बापाय म्हणटा तूं शिकचें, मार्क्स काडीचे, बरें करीचे आनी फाट सुटिनात. इतलें प्रेशर घालतात. LKG तावनूच ट्युशनाक धाडटात. LKG तावनूच भुरग्यांक ट्युशन. घरा इस्कलांतून गेलीं, फाटीं आयलीं, ट्युशनाक गेलीं, LKG तावन PUC पर्यंत ट्युशन, ताचे उपरांत परिक्षा, कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम्स, तें पुरो आसून भुरग्यांच्या माथ्यार इतलो लोड आसता. आनी भुरग्यांक थोडे फावटी उलोवंक वेळ मेळना. आवय बापाय लागीं उलोवंक मेळना, बापाय लागीं उलोवंक मेळना, आवय लागीं उलोवंक मेळना. आनी थोडे फावटी भुरग्यांक तांच्याच पर्सनल संगतीक गुमान दिवंक जायना. अशी परिस्थिती आसता. थोडे फावटी अशें आसता
भुरगीं आवय बापाय लागीं उलयतालीं आवय बापाय भुरग्यां लागीं उलयतालीं संबंद बरो आसतालो आजकाल मोबायल येवन थोडे पटी भुरगीं आवय बापाय लागीं उलोवंक टायम ना इल्लेशें आसल्यार भुरगीं कितें आसता मोबायलार आसतात तीं कार्टून आसता थोडे गेम्स आसतात थोडे कार्टून आसतात थोडी युट्यूबाची चॅनल आसतात बरें बरें रांदचें खावचें पळयतात तीं कांय ना तांकां मेळना पळोवचें मात आं आनी जेवताना कानाक गुडदेव दवरून मोबायल पळोवन जेवतात कालें जेवतात कळना थोडे पटी चिवरले कांटे परतून जेवतात हां उडयल्लीं हाडां परतून जेवतात तांकां कांटेन जेवतात की काल जेवता गोतना थंयसर मोबायल पळयल्यार जालें न्ही गे एक दीस एक आवयन बशी खाण वयल्या कळ्ळें हें मागीर जेवता मेजार बशी ना थंय बशी खाणयल्या भुरगे मोबायलार आसा आनी मेजार बुकुरता मागीर पळयता बशी ना बशी खाण व्हरता म्हणून आवय भुरग्याक वचना तसली परिस्थिती आसा थोड्यांक तशी आसता म्हणजे मोगाच्या आनी अशें आसतना कितें जाता थोडे पटी भुरगीं आवय बापाय आयकनात कोणाचें आयकतात मोबायलार सांगलें ते आयकतात आज कसलो ड्रेस घालीचे कसलें मेकअप करीचे मोबायलार सोदून थंय पळोवन ताचे बरीच मेकअप करचें आनी 1 घंटो 2 घंटे मेकअप करन भायर येता आसतना कशें दिसताय बरें दिसताय व्हेरी गूड मागीर इस्का लावचें फाटी येवचें आनी घरा कोणाचें आयकताय हां मम्मीन सांगलें आयकना कोणा सांगलें फ्रेंडान सांगलें आयकूचें फ्रेंड दोगां तेका क्लोज फ्रेंड आसात बारीक क्लोज म्हळ्यार बारीक चड्डी दोस्ती बारीक क्लोज तांणी केल्लें कालें जेवल्लें खंय न्हिदल्लें काल केल्लें कशें आसलें खेळिल्लें पुरो A to Z सांगचें कोणाक फ्रेंड्सांक घरांत सांगिना फ्रेंड्सां लागीं सांगचें आनी मम्मी कांय सांगलें तुका काय वचना म्हजे फ्रेंड अशें म्हणटाले अशें जायचें म्हजे फ्रेंड हें ड्रेस घालता म्हाका तें जायचें म्हजे फ्रेंड तें येता हांव येता अशें फ्रेंडान सांगलें अशें जाता थोडे पटी कितें आवय बापायन सांगलें भुरग्याच्या बऱ्या फुडाराक उपकारता फ्रेंड्सान सांगलें बरें फुडार उपकारना फ्रेंड्स स्वार्था खातीर तुज्या तूं बरें मार्क्स काडटाय बरें ताच्या हुशार आसाय म्हूण चिंतू न्हू थोडे पटी फ्रेंड्सां कितें करतात तुजें मार्क्स उणें जायचें म्हूण सांगू न्हू तुका पब्बाक या गी क्लब्बाक या गी मिटिंगाक या गी पिक्चराक या गी म्हूण आपयतात आनी तुजो शिक्षो वेळ पाड करतात तुका गोतूना तूं चिंताय तुजे फ्रेंड्स तुज्या मोगान आपयता म्हूण तुज्या मोगान आपयना तुजें मार्क्स उणें करच्या खातीर तें आपयता पूण तूं चिंतिनाय म्हजे फ्रेंड सर्वस्व ताणें सांगलें तें सर्वस्व तें म्हाका आपयता हांव येता म्हाका तें चॉकलेट दिता म्हाका तें कितें दिता गडबड दिता म्हाका तें बर्गर दिता म्हाका पिझ्झा दिता मागीर मात्ती गोबर सारें पुरो दिता आनी हांव म्हाका खूश पूण ताच्या फाटल्यान तसो स्वार्थ आसा म्हूण तुका गोतूना आनी तूं मार्क्स उणें पडलें तुका इल्लेशें टिचरी तावन मास्टर तावन जोर पडलें आनी तुका इल्लेशें बेजार जालें सगळ्या मुखार इन्सल्ट जालें आयलें ते फ्रेंड्स येता तशें जायनूच आसलें व्हेरी बॅड आय फेल्ट सो बॅड म्हणटा भितर बरें जालें दाखयना आनी हें सत्य चिंता म्हजे फ्रेंड्स आनी हें चिंतून आपणें हाका आणकी टेन्शन दिता आणकी सांगता तशें करनो जालें सगळें इन्सल्ट करनो जालें सांगून आपणें आच्या मोठी वरचे बरी करता वरचे बरी कन हें तें चिंतून मागीर डिप्रेशनाक येता कोण हें डिप्रेशनाक येता चेडू ताजे फ्रेंड हेका भारी खुशी हाचे मार्क्स उणें जालें न्ही पळया असली फ्रेंड्स आसात स्वार्थी फ्रेंड्स मुसरी फ्रेंड्स आसात पूण भुरग्यांक कितें जाता तांचे फ्रेंडच पूण उडासतना म्हज्या भुरग्यानो फ्रेंड्सां कितलीं बरीं फ्रेंड्सां बरीं पूण उडासतना आवय बापायचे वर्ती फ्रेंड्सांनी आवय बापायचे वर्ती फ्रेंड्सांनी तुमचें जिवीत तुमचो फुडार आसचो आवय बापाय थंय देखो न्हू आवय बापाय थंय विस्वास दवरा आवय बापाय थंय पातयणी दवरा आवय बापाय थंय तुमचो मोग दवरा आवय बापायचें उतर आयकया आदींच्या काळार आवय बापायक उलोवंक वेळ आसलो मोबायलां टीव्ही पुरा नासली भुरग्यां लागीं उलयतालीं थोडे पटी शेताबटान ती आसल्यारय सांजेर भुरग्यां लागीं उलयतालीं आनी भुरगीं आवय बापायचें उतर आयकतालीं थोडे पटी अशें आशिल्लें आसा कांय थोडी मोगार पडली आसलीं आनी काजर जाता भास दिल्ली आसलीं पूण आवय बापायन सांगचें आळे पुता तो चेडू तुका नाका आमच्या समाजाक पाडना वाडटा आनी तो जाती बायलो देखून तुवें काजर जायना नजो म्हणून सांगलें जाल्यार त्या आवयचें उतर मिकवो नासतना तें सगळो मोग त्याग सॅक्रिफायस करन तें चेडू वा तो चेडो आवय बापायन सांगलेल्या चेड्या लागीं चेडवा लागीं लग्न जावन जिवीत समर्पण केल्लीं जायतीं जाणां आसात कित्याक म्हळ्यार आवय बापायचें उतर आयकून जिवीत बरें कर सुदारसून बरें करूता केल्लीं आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जशें म्हणटा आसतना आवय बापायचें उतर तिरस्कार करन आनी फ्रेंड्साचें उतर धरन फ्रेंड्सा फाटल्यान वचून जिवीत पाड करच्या बदलाक आवय बापायचें उतर आयकून जिवीत तांचें उतर आयकून तांच्या उतराक खाल जावन बरें प्रयत्न करन जिवीत बरें करूता करचें भोव बरें म्हणलें सत आयचे दिसा मरी आमकां दिता देखून आवय बापायनो
तुमच्या भुरग्यांकय तशेंच तुमी वागोवंक जाय बेश्टेन तांकां चिडाय नाकात तुमी करतात तें भुरग्यांक करिनाका म्हणनाकात आपूण सगळो दीस मोबायलार आसा तुवें मोबायलार आसूं नजो आपूण बिडी सिगरेट पियेता तुवें पियेन नजो आपूण थंय हांगा भोंवता तुवें भोंव नजो अशें वायट देख दिनाकात भुरग्यां समोग करा भुरग्यां लागीं उलया भुरग्यांचें आयकया भुरग्यांक पटलून धरा आनी ह्या मुखांतर भुरगीं तुमचे सवय आसतलीं जर तर तुमी भुरग्यांक वेळ दिनात भुरग्यांचें आयकनात भुरग्यांक पटलून धरनात ती खंडीत तुमकां सोडून दुसऱ्यांक आयकतलीं दुसऱ्या संगत वयतलीं दुसऱ्यांक वेळ दितलीं देखून तशें जावंक नजो म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता आसतना हेचें पयलें वर्स बोवा पुरबायन म्हणटा अशें तुमची जिणी सोम्याक फावो जाल्ली तसली तुमी रुपीत करशात जाल्यार सर्व तरांनी तुमी सोम्याक मानवतल्यात देवाचे गूढ जाणवाय मारिफात सर्व तरांच्या बऱ्या करण्याचो फळ दिवंक तुमी वाडतेल्यात ताचे महिमे बरीच सक्तेन सर्व तरांनी तुमी बळवण जावन येतल्यात आनी संवसाराची कसलीच कोटी सकत तुमचेर जैतून संगचिना तुमकां पाड करूंक शकचिना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता हेच्या किर्तनांती जेजू देवाचें उतर म्हणटा सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या ताच्या उतराक खाल दिवन चलचें आनी जिवीत रुता करचें भोव गरजेचें हाचे सुवार्थेक आमी आयल्या जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया पेद्रुसो आनी सिसांचो भावार्थ सगळी रात मासली धरचें प्रयत्न तांणी केलें जाल्यार एक कुरू तांकां मेळोना मस्त कश्टले ते पूण जाल्यार सोमी दुसऱ्या दिसा उजवाडाक म्हणटा तुमी जाळ उडया आनी सोम्याच्या उतराचेर बरवसो दवरून ते जाळ उडयतात आनी मासली इतली पडटा की जाळ तांकां ओडूंक जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो म्हळ्यार संवसारी जिवितांत देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा म्हळ्यार तुज्याच सक्तेचेर पातये नाका तुज्याच सोबायाचेर पातये नाका तुज्याच बोळाचेर पातये नाका तुज्याच जाणवायाचेर वा तुज्या बुदवंतकायचेर पातये नाका तुज्याच दुडवाचेर वा आस्पदकाचेर पातये नाका हे सगळें व्यर्थ जर तर देवाचो आदार ना जर तर देवाचें बेसांव ना जर तर देवाची काकूळ तूं तुजें थंय ना जाल्यार तूं कांयच करूंक शकनाय देखून सगळ्या तुज्या जिवितांत तुज्या जाणवाया सांगता तुज्या सोबाया सांगता तुज्या बळा सांगता तुज्या सगळ्या बुदवंतकाय सांगता देवाचो आदार माग देवाचेर विश्वास दवर देवाचेर पातयेनी दवर आनी तें काम कर तूं यशस्वी जोडताय म्हणलें सत आयची सुवार्थ आमकां दिता देखून एक घडी बर दोळे दामपी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आज मरी आमकां भुरग्याच्या देण्या पासून देवा अर्घ दिता आसतना भुरग्यांनी आवय बापायचें उतराकाल जिवंक आनी जिवीत कश्टांनी रुपीत करूंक आपूण दिता आसतना आवय बापाय भुरग्यां समोग करूंक तांचें आयकूंक तांकां वेळ दिवंक आज मरी आमकां आपूण दिता आसतना सोम्याच्या उतराचेर बरोवसो दवरून शेतात ती वाडटलीं ती बळवून जातलीं यशस्वी जातलीं म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां पयल्या वचपान दिता आसतना सुवार्थेंत त्याच सोम्याचेर विस्वास दवरून आमची कामां करया आमी जैत येवन जाता आनी आमकां कसलेंच वायट जावचें ना असलेंची बी जीव सोमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हण मागया आमेन.